बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ताचेर नदर लाया, तुमची मुखामळां पर जळटली. कीर्तन 30 आणि 4 5वी बोळ. मोगाच्या नो सोमियाचेर आमी नदर घालया. सोमी जेजू बापूय सक्रामेंतांत हाजत जाता. व्हडा मोगान आनी भक्तीपणान ताका स्वागत करया. गावया तें गीत. तुजें मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हाजरपणांत जियोंक आशेतां. पान नंबर 28 20 आणि 8. कंतार नंबर A18 A18. तुझे मुखामळ पळोवंक आशेतां, तुझ्या हाजरपणांत जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या, तुझे मुखामळ पळोवंक आशेतां. तुझ्या हाजरपणांत जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोन दारां, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणा सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टान दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणा सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोन दारां, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. हालेलुया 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 हालेलुया
प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. भो मोगाच्यान तुमकां हर एकल्यांक हांव विशेश कुरपेचो दीस देवाच्या विश्वनार आशिर्वादाचो दीस हांव मागतां. सकाळीं उठतच आमी देवाच्या हाजरपणांत आमी आयल्या. समयाचें आराधन आमी करनासा आमी विविध त्या सांवा खातीर आमी मागया. विशेश तरान आमी मागया आमकां बरो पावस येवच्या खातीर मागया. बापूय सक्रांत जेजू खंडी जावन ह्या वर्सा आमकां बरो पावस दितलो सांगातास. आमकां विशेशान कृशिकांक बरें बेळ्ळें फाव करतलो. कसल्याच दानीची खाणा वरवीची कांयच वय कसलोच तात्वार जायना अशें आमी विशेश तरान आमी मागया. आमचो SVD सभा ताचे जनरल चॅप्टर म्हणजे आमचो अति श्रेश्ठ वडील सुपिरियर जनरल आमी म्हणटा ताच्या सगळ्या कावन्सिलरांक सांगता, सगळ्या संवसारांतल्या प्रोविन्शियलांक सांगता आनी चुनायज जाल्ल्या प्रतिनिधी सांगता. थंयसर रोमांत आमचे जनरल चॅप्टर वय तें चलता. ते 100 वर्सांचे पिटी चलता. तें थंयसर चलोन आसा. आमकां नवो श्रेश्ठ वडील ताचें चुनाव जावचेर आसा आनी आमकां बरोंतलो बरो एक श्रेश्ठ वडील सुपिरियर जनरल आमकां SVD सभेक दैवीक शब्दाच्या मेळाक मेळचे खातीर आमी मागया. आनी आज आमी विशेश जावन आमच्या दैवीक रिती मंदिराच्या दानी बसत हितचिंतका बसत पात्रोना बसत आमी मागया. ह्या वेळार आमी उडास करया. आमकां दैवीक रिती मंदिराक लगभग 100 एकर जागो आसा. हो दान दिल्लो विशेश जावन देवादीन दिल्ल्या श्रीमती LC डिकोस्टा तिच्या आत्म्याच्या चलोसां खातीर मागया. आनी तिच्या पुता चित्तरंजन डिकोस्टा तांच्या बसत दोगांयच्या वय चलोसां पासून मागया. आनी सर दानी हितचिंतक आसा तांचे पैकी थोडी जाण मरण पावल्यान तांच्या चलोसां पासून मागया. जे कोण जिवंत आसा तांचे देवाचे विस्नार आशिर्वादा मागया. मोगाच्यान आमी बोपय सक्रामेचें आराधन करता. कित्याक बोपय सक्रामेंतलो जेजू म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता. जो हांव सवांजेर 14 बसोर 20 आनी 7 वळ म्हणटा. जॉन चॅप्टर 14:27 समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा. तुमी भियोवचे नाका. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा समाधान तुमचें तें समाधान तुमचें थंय हांव दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची नाका. तुमी भियोवचेय नाका. पळय समया जेजू तुजें समाधान तूं आमकां दवरून गेलाय. तुजें समाधान तूं आमकां दिताय. संवसारांत असलें समाधान मेळना. देखून आमी खत काडची गरज ना. आमी भियोवची गरज ना. पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत आत्वार आशिल्ल्या वेळार आमकां काम नातल्या वेळार आमकां वर्ते अनवर आयिल्ल्या वेळार आमकां दगदोणी आयिल्ल्या वेळार आमचे दुस्मान आमचे विरोध आयिल्ल्या वेळार आमी भियोवचे ना. कित्याक आमी तुजे एकवटान जियेता. हांव तुज्या मोगान जियेता. तूंच म्हाका तें समाधान दी. तूं म्हजी पिडा गुण कर. तूं म्हजे कश्ट हळू कर. तूं म्हज्या गरजांनी पाव. म्हज्या मोगाच्या मनशांक भुरग्यांक तशें तरणाट्यांक तशें प्रायवंतांक जें कितें गरजेचें तें सगळें फावो कर. अर्गां तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. हालेलुया. होसान्ना. फिलिपिकरां बरयलें पत्र आवस्वर 4:6 आनी 7 वळ. फिलिपियन्स चॅप्टर 4:6-7. कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवा कळीत करा. तवळ आमच्या जाणवयेन आटापोवंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान शाबीत राखतलें. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. एक घडी भर दोळे दाखोवप. म्हाका तुमच्या मनांत काळजांत कसलेच खंत हुस्को भिरांत खवजिणी एग्जायटी डिसऑर्डर आनी मानसिकता डिप्रेशन सॅडनेस निराशपण देदेसपरपण हेल्पलेसनेस कितेंय आसा जाल्यार तें सगळें समयाक समर्पण दिया. आनी सांगा कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. कसलोच खंत हुस्को हांव धरिना. हर एक म्हजी गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवा तुका कळीत करता. तवळ तुज्या जाणवयेन आटापोवंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान दैवीक समाधान म्हजें काळीज आनी म्हजें मन क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत शाबीत आसतलें. अर्गां तुका जेजू. असलें समाधान म्हाका दी. असली शांती म्हाका दी. असली दादोसकाय म्हाका दी. म्हाका जेजू लागीं मागें जेजू म्हाका शांती जाय. म्हाका समाधान जाय. म्हाका दादोसकाय जाय. म्हाका तृप्ती जाय. संतृप्ती जाय.
जेजू म्हाका दोंडोळोंकू बियोंकू खावजेंक सोडिनाका. जेजू लागीं आमी मागया ह्या गिता द्वारे. तुजे लागीं आयले हांव येसू मिया. C3 पेज नंबर 86 80 आनी 86 पेज नंबर. शांती सागोरा शांती समाधान आमकां दी. जेजू लागीं आमी मागया. तुजे लागीं आयल्या येसू मिया. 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 महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. तुजे लागीं आयल्या येसू मिया. तुजे लागीं आयल्या येसू मिया. शांती सागोरा दर्शन दी. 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 तुजे लागीं आयल्या येसू मिया. तुजे लागीं आयल्या येसू मिया. कृपे सागोरा दर्शन दी. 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 तुजे लागीं आयल्या येसू मिया. तुजे लागीं आयल्या येसू मिया. राया सर्गीच्या दर्शन दी. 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 राया सर्गीच्या दर्शन दी.
तुझे लागी आयल्या येशू म्या तुझे लागी आयल्या येशू म्या महिमा आणि स्तुती तुका जाव सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाव सदा तुझे लागी आयल्या येशू म्या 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 जो आमच्या वांजेलांत 14व्या वस्वरांत 20 आणि 7 वडीर समी जेजू आमच्या लागीं उलोवन म्हणटा समाधान तुमचे थंय हांव दवरन वेता म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां म्हाका न्हू हें समाधान आमकां हर एकल्यांक जाय ही शांती ही दैवीक शांती आमकां हर एकल्यांक संतृप्त करता दादोस काय दिता वर्तो संतोष आमकां दिता आमी देवाक सोदता देवाच्या हजरपणांत आमी येता देवा लागीं आमी उलयता आमी देवा लागीं मागता ह्या सर्वचो उद्देश ध्येय जावन आसा आमकां शांती समाधान मेळाचे देवाक सोदता आसतना मोगाचें न्हू मोग संतोष आनी समाधान देवाचें वर्तें देणें जावन आसा देवाक सोदतेल्यांक आनी देवाच्या हजरपणांत जियेतल्यांक निरंतरी दैवीक मोग दैवीक संतोष आनी दैवीक समाधान मेळटा आज आमी नियाळ करया हें समाधान ही शांती म्हळ्यार कितें समाधान या शांती म्हळ्यार कसलोच आवाज नासतना मौनपण न्ही या कसलेच तरेचो आवाज ना कसलेच तरेचे क्रिया या एक्टिविटी काम ना म्हणून अर्थ न्ही बगार शांती समाधान म्हळ्यार काळजांत मनांत जिवितांत भिरांत ना कावजेणी ना आपाधैर ना निरासपण ना दुभाव ना देदेसपण ना अशें म्हळ्यार संपूर्ण तरान असले संगती नाच म्हणून न्ही शांती समाधान म्हणलें एका लारा बरी होयर सकला थोडे फावटी आमकां विशेश शांती समाधान आसता थोडे फावटी उणें शांती समाधान आसता चड उणें आसता आनी समाधान म्हणटना 3 थरान समाधान एक वैयक्तीक समाधान एक सामाजीक समाधान आनी तिसरें परिसराचें समाधान वैयक्तीक समाधान म्हळ्यार आमकां आमचेच स्थकीं आमी कितें जावन आसा आमी कितें करनासा आनी आमकां कितें जायचें ह्या संगतींनी आमच्या भितर समाधान हें समाधान समया थंय देवा थंय एकवटलेल्या वेळार समया थंय संबंद दवरल्या वेळार आनी समया थंय उलोवन संवाद कर समया थंय एकवटांत आमी जियेल्ल्या वेळार असलें समाधान आमकां मेळटा सामाजीक समाधान कुटुंबांत आमी जियेता कुटुंबांत आमकां संबंद आसात त्या संबंदांत आमकां शांती समाधान जायचें आमी चिंतल्या बरी आमचे भाव या भयण काजारी जिवितांत घोव या बायल भुरगीं बाळां आवय बापूय सेज समारची समाजेन मेळनात पूण जर तर आमचे थंय शांती समाधान आसा आमचे संबंद बरे जातात आनी त्या संबंदांत सगळां स्विकार करून सगळां लागीं समाधानान जियोंक आमकां साध्य जाता देवाचें उतर म्हणटा हेब्रेकारांक बरयलें पत्र 12वा वस्वर 14 बोड 12-14 सगळ्या लागीं समाधानान जियोंक प्रयत्न करा आनी भाग्यवान जावंक सदा तेन्ना तुमी देवाक पळोवंक शकतल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितलीं अपुर्वेचीं उतरां देवाक पळयचें जाल्यार मोगाच्यान आमी समाधानान जियेचें आनी समाधानान जियेचें जाल्यार आमी समाधानान जियोंक प्रयत्न करीचे वी मस्ट ट्राय हार्ड इट इज नॉट सो इजी कित्याक परिसराचें समाधान एनवायरमेंटल पीस संवसार मोगाच्यान आमी चिंतल्या बरी आसना थोडे फावटी विशेष पावस येता शिरंदारीचो आवर येता थोडे फावटी भुंयकापणी येता आमकां चिंतनांतल्या बरी कोविड-19 येता आसले मारेकार पिडा येता खरगां येतात सरकार बदलता अवघडां जातात सुनामी येता भुंयकापणी जाता दुखोळ पडटा काम वेता आर्थीक परिस्थिती दुस्थिती येता थोडे फावटी स्टॉक मार्केट पडटा
बँकात असले दुडू न पयस जाता, बँकच लुटता या कोणी स्कॅम करता, आमकां फटयता फसयता, असल्या वेळार सयत आमकां शांती समाधानाची गरज आसा. आनी असली शांती समाधान आमकां देवाच्या एकवटान मेळटा. शांती समाधान पळय, आमी थोडे फावटी शांती समाधान होगडायता. थोड्या एका म्हयन्या आदीं आमच्या फादर वॉल्टराच्या जुबले आसलो 25 वर्सांचो, आनी ताणें जुबले असो दीस थारायलो. त्या हप्त्यांत विशेष पावस आसलो आनी ते पावस आसल्यारय तांणी कार्य जुबलेवाचें मीस जाल्या उपरांत कार्य घरा भायर थंयसर तांच्या आंगणांत या घरा लागींच दवरलें उक्त्या मैदानार. पावस आयल्यार थंयसर आतां खंडी जावन कार्य पाट जातलें. आनी त्या दिसांनी पावस येता आसतना हांवें ताका म्हळें तें कार्य घरा लागीं दवरच्या बदला हॉलान दवरया. म्हळ्यार म्हजें समाधान बिगडलें, पूण पाद्रापाचें समाधान बरें आसलें. तो म्हणलो ना आमी मागलां. ताजी आवय म्हणली आमी मागलां, आनी हांवें मागलां. जाल्यारय म्हज्या काळजांत एका तरेचें ना समाधान. खंय पावस येता कोणना, कार्य पाट जाता कोणना, पूण मोगाचें न्हू ताका भावार्थ आसलो, ताज्या आवयक भावार्थ आसलो. आनी 6 जाणांनी मागलें. त्या दिसा पावस येवंक ना. ताजे पयलें पावस आयलो, ताजे उपरांत पावस आयलो, आनी दुसऱ्या कडेन पावस आयलो, थंयसर पावस येवना. देखून मोगाचें आमी देवाचेर पाती आनी विस्वास दवरता आसतना आमकां समाधान मेळटा. भायली परिस्थिती कसलीय आसूं दी, समाजाची परिस्थिती कसलीय आसूं दी, प्रकृती कशी आसूं दी, आमच्या काळजांत शांती समाधान आसता. शांती समाधाना वरवीं मोगाचें जायते फायदे आसात. हांगासर ह्या दिसांनी एक आवय आयली आपल्या धुवेक घेवन. BSc नर्सींग करन आसा, पूण तरणाट्या भुरग्यांक जायती पकरेपणां आसतात. ताका मोबायल वापरूंक नासलें त्या हॉस्टेलांत, पूण लिपोवन ताणें मोबायल वापरलें ते चेडवान. आनी एका चेड्याची इश्टागत गेली. भायर वता म्हणून शॉपिंगाक वता म्हणून फटी मान त्या चेड्या सांगता बायकार बसून दर्या तडीर तें हांगासर भोंवन आयलें. आनी उपरांत बायबलाचेर हात दवरून त्या चेड्याक सोडिना म्हणून त्या चेड्या सांगता रावता काज जाता म्हणून सयत भास सयत दिली. आनी पूण उपरांत दीस वेता आसतना त्या चेडवा कळ्ळें तो चरको केवल 12वी शिकला, सारके मार्क्स काडूना, पास जाला की ना गोतो ना. तो गुडका खाता, कसले की एक तराचे वय तोंडांत घालनासता केदाळाय सांगता. तो सिगरेट वता, खंय बियर पियेता. ताचे बापूय आवयक सोडलां. आवय थंयसर परगांवांत खंय तरी घरकत्याक काम करता. ह्या चेडवा शांती समाधान ना. मातनी शिरकोन पडलें त्या वॉर्डनाच्या हातान. हाचे कडेन मोबायल आसा, लिपोवन दवरला न्ही, लिपोवन उलयता म्हणून. देखून ताका हॉस्टेलांत ते काडलें. 11वें वर्स आनी एक 4 म्हयन्या उपरांत तांची फायनल एग्जाम आसा. आनी तातूंत पास जायचे ताणें. आनी BSc नर्सींग अखेर करचे आवय बापायन कितले पयशे खर्चिल्यात. तो ताचो बापूय कश्टांनी काम करता परगांवांत. आवय हांगासर ल्हानशें काम करता एका इस्कालांत पियोनाचें. आनी ह्या चेडवान येदे व्हडलें काम केलां. आवय खंतीन बेजारायन तिचें समाधान होगडायलें तिणें. तिगली दजेस्पर जाली हॉस्टेलाच्या ऑर्डरान अशें फोन कर सकता तुजी तूं अशें करता म्हूण. हाचे की पयलें त्या चेडवाक 2-3 फावटी अशेंच समस्या जाल्ले जावन आसात. सगळींच निराश जाल्ली. त्या चेडवाक काण घेवन सीदा ती दैवकोलो रेतीन मंदिराक येता. आनी हांगासर येवन म्हणटा फादर म्हाका शांती ना, समाधान ना, म्हाका मरचें म्हूण बघता. म्हजो पूती सारको शिकना धाकटो भुरगो तोय पकरी करता. आनी हे चेडवान अशें व्हडलें पकरी करता म्हळ्यार चिंतू ना. हे ल्हान भुरगें न्ही, आतां 22 वर्सांचें भुरगें, आनी अशें करचें गी. शांतीनांतली समाधानांतली हांवें म्हळें जेजू तुका शांती समाधान दिता. ये देवाचें उतर आयक. म्हाका न्हू तिणें बरी रितीर केली. आपली दुआ सांगता देवाचें उतर आयकलें. अकरेक त्या रेतीर वेळार दूप आवयच्या पांयांक पडोवन बोगसाणें मागूंक लागलें. आवयन केल्लें बरेंपण सगळें आवयक ताणें सांगलें. इतलें तुवें म्हजो मोग केला, इतलें तुवें म्हज्या खातीर त्याग सॅक्रिफायस केलाय, पूण हांव तुज्या विरोध केला. देवान म्हाका दाखोवन दिलें म्हजी चूक. आनी मुखार हांव केदींच अशें करचें ना. सारके वाटेन हांव चलतलीं. त्या चेड्यात हांव पयस रावतलीं. त्या चेड्यान कितें वस्तू दिल्यात हांव फाटीं दितलीं. पयलें म्हजें शिकप अखेर कर, बरो फुडार हांव आसा करतलीं. मम्मी डॅडी तुमी सांगले बरी हांव जियेतलीं. म्हाका त्या चेडवाच्या जिवितांत शांती समाधान आयली. आवयन ताका बक्षिलें. आवयचें जिवीत समाधान आयलें. हांगासर रेतेर करता तांचो बापायक फोन करून बापाय कडेन बक्षाणें मागून बापाय लागीं राजी जालें. आनी सगळ्या कुटुंबांत शांती समाधान आयलें. आमी वाचता म्हाका किर्तनाच्या बुकान किर्तन 119 वळ 165 119 165. सर्वेस्परा देवा तुज्या धर्मशास्त्राचो मोग करतल्यांक अपार शांती मेळटा. तांचे वाटेर कसलीच अडखळ आसची ना. सर्वेस्परा देवा तुज्या उतरांचेर, तुज्या संदेशाचेर, तुज्या धर्मशास्त्राचेर, त्या पवित्र पुस्तकाचेर ध्यान नियाळकन त्या प्रमाणे जियेतल्यांक अपार शांती मेळटा. तांच्या वाटेर कसलीच अडखळ आसची ना. तर म्हाका बापूय सक्रामेंतल्या जेजू लागीं आमी मागया. समिया म्हाकाय तुजी शांती दी, तुजें समाधान दी.
म्हाका शांती समाधान आमी केवळ देवा लागीं मागचें न्ही, आमी एक दृढ निर्धार घेवचो. सोम्या तुजे ती शांती समाधानान हांव जियेता, संपूर्ण पत्यान जियेता. जेजू म्हाका ती शांती समाधान दी. जेजू लागीं आमी मागया. आधार म्हाका तूं सोम्या जिणेन, आधार म्हाका तूं सोम्या. जिणी म्हजी उजवाडान जियोंक आधार म्हाका तूं सोम्या म्हणून आमी मागया. तुमच्या कांताराच्या बुकांत E22 पेज नंबर 120 120 120. आधार म्हाका तूं सोम्या जिणी, आधार म्हाका तूं सोम्या, आधार म्हाका तूं सोम्या जिणी, आधार म्हाका तूं सोम्या जिणी. मोजी उजवाडांत जिये, जिणी मोजी उजवाडांत जिये. आधार म्हाका तूं सोम्या, आधार म्हाका तूं सोम्या. सोम्या जेजू आमचे आंतरीक समाधान आमी होगडायता. आमकां बरी भलायकी नातल्या वेळार, आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार, आमकां पिडा आयिल्ल्या वेळार, आमच्या आंग पांग दुखल्ल्या वेळार, डाक्टरान परीक्षा करून ती पिडा गूण जायना म्हण सांगल्या वेळार, वखद काण गेल्यार तें गूण जायनातल्या वेळार, जायते पयशे खर्ची पडल्या वेळार, आस्पत्रे वचचे म्हणटा आसतना आनी सर्जरी जायचे, ऑपरेशन जायचे म्हणटा आसतना भिरांत जाता, खवजणी येता. जिवितांत सोलवणी आयिल्ल्या वेळार, परीक्षेंत फेल जाल्ल्या वेळार, ह्या परीक्षेंत फेल जाता म्हणली ती भिरांत येता आसतना आमचें समाधान नास जाता. सोम्या काम मेळना कोणना म्हणली भिरांत येता आमकां. कामाच्या जाग्यार आमकां काडटात कोणा कामांतल्या म्हणून, चूक केल्ल्या वेळार सिरकोन पडता कोणना म्हणून, पुलीस धरतात कोणना, वा आमी जैलां वेता कोणना, बंदेन पडता कोणना. सोम्या सभा तरान आमचें समाधान नास जाता. आमच्या जिवितांत तातवार आयिल्ल्या वेळार खाणा जेवणां असो, वस्तुरांचो, आमचें घर वेता कोणना, आमचो जागो आमचो जायना कोणना, ती पेपर धाकले जायनातल्या वेळार, ह्या आमच्या त्या रेकॉर्ड्सांत दुसऱ्याचें नांव पडल्या वेळार, ह्या आमचो जागो अपहरसूंक प्रयत्न करता आसतना आमचो आसलो इल्लो जागो सयत हेर अपहरसूंक पळयतात, आमचे पयशे अपहरसूंक पळयतात, आमचे बँक लॉसार वता, पयशे खंय इन्वेस्ट केल्यात ते पाटी मेळना म्हणली भिरांत आमकां येता आसतना आमचे आंतरीक समाधान हुगडायता हांव. आमची मोगाच्या मनशांची पिडा, आमच्या मोगाच्या मनशांची अस्कत काय, आमच्या मोगाच्या मनशांची वायट सवय पळोवन आमचें समाधान नास जाता. सोम्या तूं आमकां आधार दी. असल्या वेळार सयत समाधानेन जियोंक, संतृप्त्यान जियोंक जेजू आमकां आधार दी. जेजू आमकां आधार दी. आधार आमकां तूं सोम्या जिणी, आधार आमकां तूं सोम्या, आधार आमकां तूं सोम्या जिणी, आधार आमकां तूं सोम्या जिणी. आमची उजवाडांत जिये, जिणी आमची उजवाडांत जिये. आधार आमकां तूं सोम्या, आधार आमकां तूं सोम्या. सोम्या जेजू तुज्या शेसां सांगाता तूं त्या दोणीर पैण करनासलोय. वारें वादळ वटलें, चिरांदरीचो पावस असलो, काळोख भोंवतणी, शीस भियेले खावजेले, पूण सोम्या जेजू तूं सोंकाणास अशी हुशार तकली दवन तूं प्रशांतपणी न्हिदलोय. कित्याक तुजें काळीज तुज्या देवा बापा तें एकवटांत आसलें, पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाकाल तूं आसलोय. शीस भियेले कित्याक तांची दिश्ट केवळ लारांचेर वाऱ्या वादळाचेर दवरली. पळय सोम्या जेजू आमच्या भोंवतणी आमची शांती समाधान नाश करूंक जायते संगती करतात. आमी मोग केल्ली मनशांचो चड सबार पोटी आमकां अविश्वासी जातात, आमकां दुखयतात, वायट सगळ्यांक वळख जातात. आमी चिंतल्या बरें ती वर्तन आमच्या लागीं करिनात, आमकां समजनात, कुटुंबा जिविताची मावल्यान ती उखल धरनात. ह्या एकामेका उपात करून ती जियेता. ह्या जिवितांत एक ध्येय नासतना, उद्देश नासतना जियेतात. कुटुंबाक एक कळंक जाता, कुटुंबाक एक अडकळ जातात. ह्या वेळार आमचें शांती समाधान नास जाता. सोम्या समाजेन सयत
व्हड अनवरां येता आसतना, मरेकार पिडा येता आसतना, आर्थीक दुस्थिती येता आसतना, सरकार बदलता आसतना, आमच्या क्रिस्तांव धर्माक विपरीत सरकार येता आसतना आमचे काळीज नडटा, आमचें समाधान नासता सोमया. हावर येता आसतना, घडघड येतना, झगडण येतना आमी भियेता सोमया, खावचे येता सोमया कितें जाता म्हणून. पण सोमया तुजे भशेन देवा बापा ती एकवटान जियोंक, पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खाल जियोंक आनी पवित्र आत्म्यान दिवची ती 3 वर्ती देणी, दैवीक मोग, दैवीक संतोष, दैवीक समाधान घेवन शांत प्रशांतपणे जियोंक सोमया आमकां आधार दी. तुज्या लागीं लालेवन मागता हांव, सोमया आमकां आधार दी. आधार आमकां तूं सोमया जिणये, आधार आमकां तूं सोमया, आधार आमकां तूं सोमया जिणये, आधार आमकां तूं सोमया. जिणी आमची उजवाडांत जिये, जिणी आमची उजवाडांत जिये, आधार आमकां तूं सोमया, आधार आमकां तूं सोमया. सोमीन आमचो आधार आमकां शांती समाधानाचे आशिर्वाद. देखून म्हाका आमी विविध त्या समा पासून मागया जो कोण आज जन्म दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगात आमी संतोष पावया. रिशल रोड्रिगस मँगलोरू, सिसिलिया रोड्रिगस बाजपे, 5th बर्थडे रिवा मचादो दुबई, 18th बर्थडे रिशल रोड्रिगस मँगलोरू, कार्मिन फुटाडो मुल्की, 8th बर्थडे रीमा नाझरेत बैंदूरू, 77th बर्थडे कार्मिन फुटाडो मुल्की, अनिता आणि अनिल डेसा विक्रोली ईस्ट, 32nd बर्थडे ऑफ प्रीतिका अँड 1st बर्थडे ऑफ डेविन सॅवियो. तुमकां समेस्तांक आमी बरें मागता. सालोरेसाच्या मानाक प्रिमा ज्योती बेनीस बेलतांगडी, पौलिन डिसोसा माडंत्यार, जॉन फेर्नांडीस कंकनाडी, जेरोम गन्साल्वीस तांडला, प्रिया मास्कारेनास पालाडका. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या. भुरग्यांचो बाळंतेर आसलो, बाळंतेर बऱ्या तरान जावन भुरगें सुरक्षीत तरान बाळान जावंक देवान फाव केल्या पासत, भुरग्यांचे देणें देवान फाव केल्या पासत, घोवा मध्ये मनस्ताप आसलो तो देवान पयस कर, नव्यान माया मोगान जियोंक साध्य जाल्ल्या पासत, सैरीक जाल्ल्या पासत, कातराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, घराचें कार्य घराचें काम वेळार पंता पावन उक्तावणाचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, आंगान दूख आसली न पयस जाल्ल्या पासत, विशेषण भुजांची दूख गेल्ल्या पासत, कातीची अलर्जी न पयस जाल्ल्या पासत, पाड दूख आसली ती गुण जाल्ल्या पासत, फायब्रॉइड्स आसले तांतले देवान संपूर्ण तरान निवारल्या पासत, म्हयन्याचो रक्तस्राव सारको जायनातलो आतां बरो तरान जाता आनी ते PCOD समस्या तावनी देवान निवारलेल्या पासत, पायल्स पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत आनी युरिनरी इन्फेक्शन पयस केल्ल्या पासत आनी प्रोस्टेट गँडाचे समस्या असले मूत लीक जातले. आतां संपूर्ण बरी भलायकी देवान दैवी कलोरेतीन मंदिरगारी फाव केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. अर्घ आनी होगलाप तुका सोमया जेजू. आतां आमी विविध त्या समा पासत आमी मागया प्रमोशन मेळोंक आनी तशेंच प्रमोशनाच्या त्या इंटरव्यूंत सक्सेस मेळोंक मागणें करूंक उलो दिता. लाविटा डी आल्मेडा UK, जोहान रॉय आनी कॅरोलिन तावरो कारकाळांच्या विशयी त्या समा पासत मागया. IELTS आनी OET एग्जामाक शिकोवन आसात, वय शिकोवंक तांकां वय जावंक साध्य जावच्या पासत आनी एग्जामांत पास जावच्या खातीर परगांव वचोंक विजा वेळार मेळच्या पासत एजंटा पयशे दिल्यात. इस्रायला वचोंक साध्य जावच्या पासत थंयसर वय एक बरी विजा मेळच्या खातीर इस्रायलांत 12 जाणांनी मागणें करूंक आमकां उलो दिला. घरांत शांती समाधान ना, पूत सून आनी आवय मदें समाधान ना, तांचे मदें समाधान येवच्या खातीर घराचें काम वेळार पंता पावच्या खातीर पूत सेमिनारी गेला, सेमिनारींत बऱ्या तरान रावच्या खातीर दुवेक बेंगलोरांत शिकोवंक घालूंक आसा. थंयसर बरें एक PG म्हळ्यार पेईंग गेस्ट एकोमोडेशन बऱ्या तरान मेळच्या खातीर, बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळच्या खातीर आनी एक बरी सैरीक जावच्या पासत आनी पूत वायट वाटेन गेल्लो ताणें बऱ्या वाटेक फाटी येवच्या खातीर दुवेन काजार जावंक ओपोवच्या खातीर ह्या सर त्या समा पासत सांगाता मेळोन आमी मागया बरो पावस येवच्या खातीर. आयक आमचें प्रार्थन येसोमया. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकाण्या पासत आमी मागया. देवादीन वनिता वाज जेकब मीरा रोड, एंटनी पायस अलिपादे, सिप्रियन फुटाडो मुल्की, रैमंड डिसोजा आनी कुटाम, रॉबर्ट कल्याणपूर पुणे,
निकोलास लेविस मुंबई, कॉसेस डिसोसा सेकंड डेथ एनिवर्सरी काणाजार, सिप्रियन फुटाडो मुल्की, अश्विन पेरिस कुलशेखर, लीना मोंतेरो संतकट्टे 25th डेथ एनिवर्सरी लूसी डिसोसा उद्यावर, मार्सेलिन पेंटो बेल्तंगडी, फिलोमिना फर्नांडिस कंकनाडी, संतान फर्नांडिस मैंगलोर कंकनाडी, लीना मोंतेरो संतकट्टे, सिप्रियन लोबो चिकमंगलूरू 20th डेथ एनिवर्सरी सिरिल फर्नांडिस कंजूर मार्ग मुंबई, ससनास विषय दितांका येसोमिया निरंतर प्रकाश जरफंगोदी समाधानेन ते विषय घेऊन दीत आमेन. सरलेल्या समेस पावड त्यांच्या आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विषय घेऊन दी आमेन. बापोय सक्रमांचे आशीर्वाद जट असना सक्रमेंताचे दिस कल्या आधारम का तू सोमिया झिणिये, आधारम का तू सोमिया, आधारम का तू सोमिया झिणिये, आधारम का तू सोमिया झिणिया आमची उजवाडात जिये, झिणिया आमची उजवाडात जिये, आधारम का तू सोमिया. संतोषान उल्हासान गीता गायन तुझे सशी पावल्या, अर्घा पाठो कायल्या, बली भेटूंक जमल्या, तुझे बिन सोमिया रीते हे जीने ना जीवन तुझे विने, दिकुर पे देने नाम काऊने लाभय सर्गी जीने, लाभय सर्गी जीने. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो. बरो रूख बरें फळ आमी आयकलां, गुड ट्री अँड गुड फ्रुट्स. पूण मोगाचे न्हू ताच्याकी गुंडायेन खोलायेन आमी नियाळ केले आमी जाणाव मोगाचे न्हू बरीं पाळां बरीं फळां. बरो रूख आसल्यारय पावना, त्या बऱ्या रुखाची पाळां बऱ्या इटांत बऱ्या उदकाच्या जाग्यार बऱ्या सुवातेचेर तीं पोंदा गेल्यार वयर फळां बरीं जातात. आयच्या वांजेलान जेजू आमकां म्हणटा तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. वय आमची फळां बरीं आसल्यार आमचें व्यक्तित्व बरें, आनी जर आमचें व्यक्तित्व बरें आसा जंय आमची पाळां देवाच्या उतरांतय आसा जंय. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता जोशिया राय आनी त्या काळाची इस्रायल परसा देवाचें उतर धर्मशास्त्र वाचतात, नियाळ करतात, त्या प्रमाणे सल्लो करून देवा लागीं जियेतात, देखून देवाचें आशिर्वादांत तांणी जोड घेतली. तर एक घडीभर मोगाचें न्हू आमी आमच्या अंतस्करणाचेर आमच्या सगळ्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालया. आमची जिवीत म्हणल्यार त्या रुखाची पाळां खंयसर आमी रोंबयल्यांत, खंयसर आमी रोयल्यांत, खंयसर आमी लायल्यांत. समया तुज्या उतरांतय आमी आमचें जिवीत रोयल्यार आनी लायल्यार आमी अपुरबायचीं फळां दिवंक शकता. पूण तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडून येतल्या बसत. संवसारीक आशा, संवसारी लब्धण्यो, संवसारी आकर्शणांतय आमचें जिवीत बांदून हाडल्या पासून आमी तुजे लागीं बक्षणे मागता. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. सोमिया जेजू तुवें वर्तें मोल दिवन आमकां मोला घेतलें. आमच्या भक्ताचे बक्षणे दिवचे खातीर खुर्सार तूं मेलाय, तरी तुज्या खुर्साचेर देश घाल आमच्या पातकाचे. बक्षणे मागून जिणी परिवर्तन कर जियेनांतल्या पासून तुजे लागीं बक्षणे मागता. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया जेजू तूं पुनर्जिवान जावन बापाच्या उजव्या बसलाय आनी आमच्या खातीर निरंतर विनंती करताय. पूण तुजो आधार म्हाका नासता. आमी पडिल्ल्या वेळार ह्या वायट वाटेन गेल्ल्या वेळार काळोखांत अस्वस्थ आसतना तुजो आधार म्हाका नासतना आमच्याच सक्तेचेर आनी संवसारी सक्तीचेर आमी पातयेनी दवरल्या पासत बक्षणे मागता.
सोमिया काकूत कर. सुमिया काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा जांकां तूं तुज्या मोगांत तूं थीर करताय, तांच्या जिविताच्या सर उगडीत आनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावरताय, तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक ही आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वसा. प्रधान याजक हिल्कियान लेखक शाफानाक खबर दिली. सुरेस्पराच्या मंदिरान म्हाका धर्मशास्त्राचें पुस्तक मेळ्ळां. हिल्कियान पुस्तक शाफानाक दिलें आनी ताणें तें वाचलें. उपरांत लेखक शाफान रायाशी गेलो आनी ताणें रायाक म्हळें, तुज्या सेवकांनी मंदिरांत आसलेलो दुडू काडून सुरेस्पराच्या मंदिराच्या मुक्तेदारांक दिला. त्या भायर लेखक शाफानान रायाक खबर दिली. रायाक हिल्कियान म्हाका एक पुस्तक दिलें. उपरांत शाफानान तें रायाक व्हडल्यान वाचून सांगलें. धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत बरोवन घाल्लें तें आयकून रायान आपली मुस्तायकी पिंजली आनी ताणें याजक हिल्कियाक, शाफानाच्या पुता हाईकामाक, मिकाच्या पुता अक्टोराक आनी रायाच्या सेवका आसायाक आज्ञा दिली. वसा म्हजे पासत, लोकां पासत आनी सगळ्या जुदा पासत मेळ्ळेल्या पुस्तका विशीं सर्वेस्परा लागीं विचारा. सर्वेस्पराचो क्रोध आमचेर पेटला, कित्याक आमच्या पुर्वजांनी ह्या पुस्तकांतलीं उतरां आयकूंक नात आनी हातूंत बरोवन घाल्ले आदेश पाळूंक नात. जोशियान जुदाच्या आनी जेरुजलेमाच्या सर मालगड्यांक आपोवंक धाडले आनी ते ताचे मुखार एकठांय जाले. राय सर्वेस्पराच्या मंदिराक गेलो. जुदाचो सगळो लोक आनी जेरुजलेमाचे सगळे निवासी, याजक, प्रवादी आनी सगळीं परजा, ल्हानां आनी व्हडां राया सोवे आसलीं. ताणें सर्वेस्पराच्या मंदिरांत मेळिल्ल्या पुस्तकांतलीं उतरां तांकां वाचून सांगलीं. राय खांब्या लागीं उबो रावलो आनी आपूण सर्वेस्पराच्या वाटांनी चलतलो. ताचे आदेश, नियम आनी कायदे आपल्या सगळ्या काळजान आनी आत्म्यान पाळटलो आनी त्या पुस्तकांत बरोवन घाल्ल्या सल्ल्याच्या उतरां प्रमाणे जियेतलो म्हूण सांगून ताणें सर्वेस्परा मुखार एक सल्लो केलो. सगळ्या लोकांन सल्लो पाळून आपली बसवणी दिली. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या नियमाची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुज्या नियमाची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुज्या नियमाची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. अखेर पर्यंत हांव ते वाटेन चलतलो. तुजे कायदे पाळूंक म्हाका शिकय. खऱ्या काळजान हांव ते पाळटलो. श्लोक. तुज्या नियमाची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुज्या उपदेशाच्या मार्गार म्हाका चलोवन व्हर. तांतू आसा म्हजो संतोश. म्हजें काळीज तुजे कुशेक बागाय. स्वंत फायद्याक ते लाभदोंक दिनाका. श्लोक. तुज्या नियमाची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. व्यर्थ वस्तूंचेर म्हजी नदर पडोवंक दिनाका. तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी. पळय, तुज्या विधी नियमाक हांव आशेवन रावतां. तुज्या नितीवंतपणान म्हाका जिवीत दी. श्लोक. तुज्या नियमाची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा, तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो म्हणटा सोमी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या.
त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, फटकिऱ्या प्रवाद्या विशंत 17 घेया. ते तुमचेशी बोकऱ्यांच्या वेसान येतात, पूण भितरल्यान ते ग्रासूंची वागटां. तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. कांटेरींत दाखो खुंटूंक मेळनात, वा सरंट्यार अंजुरां काडूंक मेळनात. तेच परी हरी एक बरो रूख बरें फळ दिता, आनी पाड रूख पाड फळ दिता. बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना, आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरी ना. बरें फळ दिना तो हरी एक रूख खातर उज्यान लासतात. देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाच्यानो जेजूची उतरां आयकत आसतना बरो रूख बरें फळ दिता म्हणटा आसतना आमकां सगळ्यांक आशा आसा आमी बरो रूख जायचे आनी बरीं फळां जायचे. आनी आमी बरो रूख जायचे जाल्यार आनी आमी बरीं फळां दिवचे जाल्यार आमच्या जिविताच्या रुखाची पाळां धर्मशास्त्रांतय देवाच्या उतरांतय रोंबयची. जोशुआ रायान जेन्ना ताका कळीत जालें हिल्किया त्या प्रवादीक त्या याजकाक थंयसर धर्मशास्त्राचो बूक मेळ्ळो, तक्षण ताणें आपोवंक धाडलें आनी सकाळां हुजीर तें वाचोवंक लायलें. सक्कड लोक वाचलो. राय सकाळां मुखेलपण घेता. सांगाता मेळोन देवा लागीं ताणें सल्लो कर. त्या धर्मशास्त्राच्या उतरांच्या त्या संदेशा प्रमाणे जियोंक तांणी दृढ निर्धार घेतलो. मोगाच्यान दैवी केलो रेत्र मंदिरांत जाता ह्या हप्त्यान 20 आनी 8, 20 आनी 9 आनी 30 तारीखेर युवा जाणां खातीर एक विशेश रेतीर आसा. ए व्हेरी स्पेशल रिट्रीट. आनी ती रेतीर आमी हांगासर आसा केल्या कित्याक आमकां मोगाच्यान देवान हो एक अवकाश दिला. पयलें अशें देवाचें उतर इतलें अपुर्बायेन विवर्सून देवाचो संदेश प्रकट करतले अवकाश नासले. आतां हांगासर देवी केलो रेत्र मंदिरांत बरें आंतले बरें प्रसंगदार अभिशिक्त तरणाटेस येवन हांगासर अपुर्बायेन तरणाट्यांक मार्गदर्शन दितले. आनी ह्या द्वारे तरणाट्यांच्यांनी आम्हा समेस्तांचे एक व्यक्तित्व अपुर्बायेच्या फळ दिवचें तसलें जातलें. 28th, 29th and 30th of June ए गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी फॉर ऑल द यूथ. देखून आमच्या घरांत यूथ आसल्या तांकां एक अवकाश. कित्याक भुरग्यांची ग्रॅज्युएशन या कोण सडावो जावन ताची कॉलेजी सगळे ओपन जावचे जुलायंत, ऑगस्टांत, सप्टेंबरांत आनी थोड्यांचे वेळकन ऑक्टोबर, नोव्हेंबरांत. देखून ह्या दिसांनी ती फ्री आसात. खंडीत जावन तुमी येया. घरांत युवा जाण आसल्यार तांकां प्रेरण दिया, वचोंक तांकां सांगा. आनी तरणाटे आसल्यार आयकत जाल्यार मोगाच्या तरणाट्यांनी येया समया जेजू लागीं. वय बरें फळ दिवचें तसलें जातल्यात. वर्त्या व्यक्तित्वाचे तुमी जातल्यात आनी देव तुमकां वर्त्या तरान सक्सेस दितलो, विक्ट्री दितलो. वय वर्तो मान गौरव तुमच्या स्टडीसांत, तुमच्या शिकपांत, तुमच्या बऱ्या फुडारांत, तुमच्या वेपार वैवटांत, तुमी करच्या हर एका वावरांत देव तुमकां वर्ती यशस्वी दितलो. तर मोगाच्या न्हू देवाच्या उतरांतय आमच्या जिविताची पाळां आमी रोंबवया जशें जोशिया रायान आनी त्या काळाच्या लोकांनी केलें आनी देवान तांकां भरपूर आशिर्वाद दिलो. तर आमकां आमी उण्या आनी वायना सवे देवाक आमी समर्पण दिवया आनी देवाच्या उतरांतय अपुर्बेचें व्यक्तित्व आमचें जावं दी. गीत नंबर C14 500 पेज नंबर 100. भेटयता बापा उंडोवाय तुका दयेन तुगे काणीक आमची तुका ती मानवून दी. उंडोवायन हाडू तुझे मुखार येता जेजू क्रिस्ताच्या मासा रक्तान बदल म्हणून मागता. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवे सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या तंतलें बलिदान आपल्या मनकनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस बजा आदाबा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमच्या वाखणण्याचो यज्ञ मानून घे.
ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशें तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भक्ती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोदेदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी आमी तुका दिनवासता जाल्यार हें तुजें आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी व्हडवीक बिलकुल सोडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुज्या कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पतो. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दिती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खाराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयला सोमिया. संवसाराच्या सडवंदारा आमची सडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी खालते भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवीत असो उंडा आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परदळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव ख्वार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सर्गींच्या देवा बापा लागीं समिया जेजून मागलेल्या बरी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितांव तशें आमची पात्रां भोगोस, आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशानात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशाप्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी संगता ती आमचे जरती आनी कास्ताडीच जापडच्या काकुतीन आमच्या कुडी तशी आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिया. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. पूण तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D20 547 पेज नंबर 147. ये जेजू मुझेत राव जेजू मुझेत तू संगी आसताना नाका माका काय. ये जेजू मुझेत राव जेजू मुझेत तू संगी आसताना नाका माका काय. मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोपोय सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. तूं म्हाका फळां बरीत करूं आशेताय. तुज्या उतरांत म्हजें जिवीत रोमोवन हांवें फळां बरीत जावंक म्हजें व्यक्तित्व प्रकाश बरीत करूंक तूंच म्हाका कृपा दी. तुज्या मोगांत म्हाका सांबाळ. अर्गांत तुका जेजू होगळाप तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. प्रार्थोया. दयाळ बापा तुज्या पुताच्या अमोलीक कोडी रक्ताच्या जेवणांत तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भक्तीन वांटो घेवन सासनाचें सूख आमकां खात्रेन मेळाशें कर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. सर तरणाट्यानो युवा जाणांनो म्हज्या इश्टिनीनो उडास करा. उडास दवरा 20 आनी 8 20 आनी 9 आनी 30 तारखेर शुक्रार शनिवार आनी आयतारा दैवीक रेते मंदिराक या हांगासर युवाजनाची विशेष अपूर्वयाची पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची रेतेर आसा. अपूर्वयाचें संगीत आनी गितां हांगासर आसतलीं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार तुका सोम्या हांव वर्गां दिता. तुजी विचित कथ्यांनी याता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून आवडटा.